परत एकदा गोवा शिपयार्डा कडेन आसा आनी परत एकदा रिक्वेस्ट करता. कितें सेपरेट पद्दतीन रिक्वेस्ट करता तें मागीर सांगतलो आतां. कित्याक हो होणको आतां 6 म्हयने जाले. तुमी हेचेर कितें रिसर्च करता तें आमकां खबर ना, पूण ह्या होणक्याक कट मारतना रातचे खूब लोक पडले सारके. तेवटेनसून कट मारतना थंयच्यान गाडी येतात कितें आनी एक्सिडंट जातात. कोणी मरोंक शकता. अजून मेरेन मरोंक ना, कळ्ळें तुका? सो म्हाका कोणी तरी एका बायलेन फोन केलो, कळ्ळें तुका, आनी म्हाका रिक्वेस्ट केली. तेचेर हांवें मरे तुमचेर, सरकारी जे अधिकारी आहात न्हू, तुमचेर एक कविता बरयल्या. आतां ती कविता आयका, कळ्ळें तुका? कित्याक रे म्हाका विधवा करपाक सोदता? मुख्यमंत्र्यान सांगलेले, 1 नोव्हेंबर उपरांत रस्त्याचेर एक सुद्दां खड्डो दिसपाक ना, पूण आयज सगळे कडेन खड्डे दिसतात. आमचे लोक आक्शिनेतान मरतात. म्हाजी गोंयची भयण विचारता, कित्याक रे म्हाका विधवा करपाक सोदता? ल्हान ल्हान भुरगे आक्शिनेतान मरतात. सरकाराच्या कर्माची फळां आमचे भुरगे भोगता. आपल्या बायलेक "I love you" म्हणून घोव कामाक वयता, तो परत येतलो काय ना म्हणून भंय दिसता. चीफ मिनिस्टर, कित्याक रे म्हाका विधवा करपाक सोदता? गाडी घेताना आमी रोड टॅक्स भरता. 100 100 मिटरांचेर रावन आमकां तालाव मारता. टॅक्साचो पयसो खंय वयता? कित्याक आमचो लोक ह्या होणक्यान पडोन मरता? मरता तो कोणाचो भाव आसता, बापूय आसता, घोव आसता. गोवा पुलीस, कित्याक रे म्हाका विधवा करपाक सोदता? 26,000 कोटीचो तुमचो बजट, मेल्यांक पयशे पावना. 30% कमिशन खावपाक मात सुद्दां लज दिसना. मुसुंडी रडटा मडी जळोवपाक. कशी रे तुमकां लोकांची दया येना? घोव मरतकूच म्हाज्या भुरग्यांक कोण पळयता? पीडब्ल्यूडी इंजिनियर, तुका विचारता, कित्याक रे म्हाका विधवा करपाक सोदता? करप्शन करतात, बरे बरे हॉटेलांनी आपल्या फॅमिलीक जेवणाक व्हरतात, ब्रँडेड कपडे आपल्या भुरग्यांक घालतात, फॉरन टूर मारतात, बरो बरो सोरो पितात, कसिनोन सुद्दां थोडे वयतात. फुकटच्या पयशान मेले मजा मारतात. आपल्या घरांतलो करता मनीस जेन्ना मरता, ते दूख फकत आईक, भुरग्यांक, बायलेक खबर आसता. जेई आनी ई, कित्याक रे म्हाका विधवा करपाक सोदता? निवडून हाडलेले लोकप्रतिनिधी जबाबदारी घेयना. पंच, सरपंच, councillor, chairperson, ZP, ZP president, PWD engineers, JE, E, C कोणाकूच पडोन वचोंक ना. सगळे पयशे करपाक बसल्यात, लोकांचे रक्त पिवपाक बसल्यात. म्हाजी गोंयची भयण विचारता, कित्याक रे म्हाका विधवा करपाक सोदता? तुमच्या कर्मा खातीर आमचो लोक मरता म्हणून देवाक सांगणें करता. देवा दामोदरा, देवा खाप्रेश्वरा, देवा जटीश्वरा, देवा रोमडेश्वरा, देवा बोगदेश्वरा, देवा राष्ट्रोळ्या, आमच्या भयणांक विधवा करूं नाका. कोणाचोच संवसार त्रासान घालूं नाका. कविता आयकोन लज दिसली जाल्यार बेगीन डामार घाला. कविता आयकोन लज दिसली जाल्यार बेगीन डामार घाला, ना जाल्यार फुडले कवितेक तयार रावा. फुडल्या कवितेचें नांव आसतलें वस्त्र हरण. क्रांतिकारी शंकर पोळजी.